Welcome back to Ingwa News. 33 distinguished personalities from Penne were felicitated for their lifetime contribution to art, literature, culture, education, and social service. Organized by Padne Seva Trust in association with retired Chief Engineer Uttam Parsekar, the ceremony at Savalwada Indoor Stadium drew hundreds of citizens and supporters. हे गजवदना गौरी तनया एकदन्ता मोरेश्वरा हे गजवदना गौरी तनया एकदन्ता मोरेश्वरा हे गजवदना गौरी तनया एकदन्ता मोरेश्वरा वरदा विनायक विघ्नहर्ता वरदा विनायक विघ्नहर्ता लम्बोदरा गजानना गजानना हे गजवदना गौरी तनया एकदन्ता मोरेश्वरा हे गजवदना गौरी तनया एकदन्ता मोरेश्वरा विठ्ठल विठ्ठल जय हरी विठ्ठल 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 विठूचा गजर हरिनामाचा झेंडा रोहिला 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 वावंटी चंद्रभागेच्या काठी डाव मांडिला वाळवंटी चंद्रभागेच्या काठी डाव मांडिला विठ्ठल विठ्ठल गजर करी पांडुरंग पांडुरंग विठेवरी विठ्ठल विठ्ठल गजर करी पांडुरंग पांडुरंग विठेवरी विठ्ठल विठ्ठल गजर करी आषाढी कार्तिकी यात्रा भरते आषाढी कार्तिकी यात्रा भरते आषाढी कार्तिकी यात्रा भरते आषाढी कार्तिकी यात्रा भरते करते जय जयकार मंगळी पांडुरंग पांडुरंग विठेवरी विठ्ठल विठ्ठल गजर करी पांडुरंग पांडुरंग विठेवरी विठ्ठल विठ्ठल गजर करी घाला गोंधळ महाद्वारी घाला गोंधळ महाद्वारी घाला गोंधळ महाद्वारी घाला गोंधळ महाद्वारी कोल्हापूरची अंबाबाई कोल्हापूरची अंबाबाई कोल्हापूरची अंबाबाई कोल्हापूरची अंबाबाई ये साली सीताबाई ये साली सीताबाई ये साली सीताबाई ये साली सीताबाई ये साली डिजिटल ओपनिंग ऑफिसांचे
करपाची एक आमची जस्ट प्रयत्न आशिल्लो की फुडले पेडणेचे चित्र कशें आसतलें. हांगा जे सत्कार मुर्ती आसा तांणी वेगवेगळ्या विशयाचेर म्हाका थोड्यो सूचना केल्यो, म्हाज्या ट्रस्टाक थोड्यो सूचना केल्यो. त्यो एक एक घेवन मुखार वचपाचो प्रयत्न हांव करतां. सर्वप्रथम शेतकी मळाचेर जे कार्य आमच्या ट्रस्टान चालू केलें, म्हाका दिसता ती गेले 2-3 दशक कोणी प्रयत्न सुद्दां करूंक नाशिल्लो की शेतकऱ्यांक एक मदतीचो हात दिवपाचो. आनी आमी तो प्रयत्न केलो. तेंच्या पर्यंत नांगरणी आसूं, बियाणां आसूं किंवा तें खत आसूं पावोवपाचो. आनी दुसऱ्यांक आमी एक तरेचे तांकां जागे केले की तुमी हें काम करूंक जाय. आनी त्या खातीर शेतकरी वर्गाक सगळ्यांक ताजो फायदो जालो. हो आनंद आमकां आमच्या ट्रस्टाच्या माध्यमांतल्यान जालो. फुडल्या शेतकरी मळार खुबश्यो गजाली आमकां करपाच्यो आसा. तातूंत आधुनीक पद्दतीचे शेतकी उपाय, तंत्रज्ञानाचो उपयोग हे खूब गरजेचे आसा. तातूंत मागीर त्यो मॅकॅनिकल ट्रान्सप्लांटेशन आसतलें, ड्रोनाची फवारणी आसतली, पण त्याच बरोबर तांकां योग्य जो प्रायज आसा तो मेळपाची गरज आसा. आनी खंयची शेती खंयच्या मातयेन लागवड करपाची आसा हाच्या शिक्षणाची गरज आसा. आनी आमचो तो ट्रस्ट तांकां तो हात दितलो फुडें वचपाचो फुडल्या वाटचाली. शिक्षणाच्या मळार हांव समजता आज जो हांव तुमच्या मुखार उबो आसा तो फक्त शिक्षणा खातीर आसा. तें जर शिक्षण नाशिल्लें तर मुकादम सरान म्हटलां की ज्ञानाची भेट वाक्य थंय बरयल्लें आसा. आनी शिक्षण हे प्रत्येक प्रगतीचो पाया आसा. आनी तो पाया भक्कम करपाचो आमचे पेडणे सेवा ट्रस्टाचो प्रयत्न आसता. मुख्य मुद्दो जो हांगा भेसाडता पेडण्यां तो आसा बेरोजगारीचो. ते भुरगे शिकल्या पूण तांकां ते जॉब ना. आमचो प्रयत्न आसतलो की भुरग्यां खातीर वेगवेगळे तरेची ट्रेनींग, तो 10वेचो आसूं, 12वेचो आसूं, डिग्री केल्लो आसूं, तांकां फुडें ट्रेन अप करून तांचे कौशल्य वाडोवन एक वेगळ्या पद्दतीन तांकां मुखार हाडपाचें आनी एश्युअर्ड जॉब तांकां खंय तरी दिवपाचें. आनी त्या खातीर खुबशे भुरगे आमच्या बरोबर जॉयन जाल्ले आसा. येणाऱ्या काळांत तुमकां दिसतलें की आमी फक्त उलयना, आमी तें करूनय दिता. बायलांच्या मळार जालें जाल्यार खुबशीं बायलां हांगा आसा. आनी हो प्रतिसाद आसा आमच्या केल्ले सेवेचो की आमी जे तेंचे कडेन कितें उलयलें वेगवेगळ्या कोपरा बैठकींत आनी हातूंत, तातूंत हांवें भर दिलो की तुमचो तर तो फक्त चवथी पुरते नेवऱ्यो वर चकल्यो कितें करपाचें आसूंक जायना. आयच्या ह्या कार्यक्रमाचो मुख्य हेतू आशिल्लो जे पेडणेकार जाणी आपलें पूर्ण जिवन ह्या पेडण्यां खातीर घातलें, ताची सेवा केली. गोंयची आसूं, भारताची आसूं, सगळ्याची. ताका एक कितें तरी एक रिकॉग्नायझेशन तांकां ह्या प्लॅटफॉर्माचेर हाडपाचें
आनी तुमच्या मुखार दवरपाचे की आमच्या पेडण्यान असे कितके तरी लोक आसा जे सत्कारा योग्य आसा आनी फक्त आमी 35 जाणांचो सत्कार हांगा केल्लो.